Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margaon, Vasco and Porvorim. रिअल इस्टेट सेक्टरात जीएसटीचे रिव्ह्यू बसका गोंयांत चल्ल्या. गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत यजमान जाल्यार बिहारचो उपमुख्यमंत्री सम्राट चौधरी, महाराष्ट्राची बायल आणि भुरगीं उदरगत मंत्री अदिती तटकरे, गुजरातचो अर्थमंत्री कनुभाई देसाय, केरळचो KN बालगोपाल, पंजाबचो हरपाल सिंग चीमा आणि उत्तर प्रदेशचो सुरेश कुमार खन्ना बसकेत वांटेकार. हे बसकेत केंद्र सरकारचे जीएसटी अधिकारी आणि सरकारी अधिकारी वांटेकार जाल्यात. 2 दिसांचे हे बसकेत सरकार सुमार 100 आयटमावेलो जीएसटीचो रिव्ह्यू आणि जीएसटीच्या स्लॅबात बदलाचेर चर्चा जातली. ग्रुप ऑफ मंत्र्यांचे हे बसकेत प्रॉपर्टी वेले जीएसटी, मेट्रो खातीर अफोर्डेबल हावसिंग, ग्रुप हावसिंग आणि कमर्शियल येवजणे खाला खरेदीचेर जीएसटी तशेंच दीर्घ काळा खातीर इंडस्ट्रियल प्लॉटांच्या लिजा विशीं चर्चा जातली. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार.